Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. आमच्या चीफ मिनिस्टरान आयकून घेतलें आनी ताणें तांकां अरे जवळ जवळ 300 रुपया आनी वाडयले. म्हणजे जवळ जवळ 18,000 पगार जाता आतां, 18,200. तो 12,000 आशिल्लो, 13,000 आशिल्लो, 18,200 आतां. आनी आनी एक 2600 हें हांवें डिमांड केलें. ते एक्चुली डीएमए कडच्यान फायल मूव जाल्या. मागीर टोटल तांचो पगार 20,800 फुडें जातलो. आं, 20,800. हय, पर म्हणजे पर मंथ. आनी हांवें 15 दीस तांकां लीव दिवची, कित्याक तांकां लीव बी कांय मेळना. सो 15 दीस तांकां पी एल दिवची हें हांवें सी एमा कडेन सांगिल्लें आनी सी एमान तें मानून घेतलो आनी डी एम एनी सांगलां, आपूण तांचे एक सर्कुलर काडून तांकां 15 दीस लीव दिता. आनी 15 दीस दिवन तांचे ब्रेक जो आसा पळय, आतां कितें करता हे, मदींच तांकां कामाक दवरता, ब्रेक ब्रेक म्हणटा. That is wrong. पूण आतां तांकां ब्रेक हो काडून उडोवचो. ते 5 वर्सां आतां ब्रेक आनी कसलो? Is no break which is accepted. आनी तशेंच तांकां एक 30 रुपीज ती प्रायम मिनिस्टर्स इन्शुरन्स स्कीम तांकां लायिल्ली आसा. ताजो पेमेंट गव्हर्मेंट दितलो 30 रुपीज. आनी हाज्या खातीर I think I we must thank the, म्हणजे union thanks the government, chief minister. की फाटले 5 वर्सांत आमी सरकारा कडेन एक डिमांड घातलेलो. 7 वर्सां. 7 वर्सां, फाटलीं 7 वर्सां एक डिमांड घातिल्लो की सगळे डेली रेटेड वर्कर जे एम्प्लॉय केला सगळ्या म्युनिसिपालिटींनी, म्हापसा, पणजे, मडगांव, बाकीचे आसत्यो, तांकां जे कोणी 5 वर्सां क्रॉस केल्या तांकां फिक्स करची म्हणून. आनी तांची डेली वेज थोड्यांक 300 आशिल्ले, थोड्यांक 500, ते सामके कमी आशिल्ले. तेय आमच्या युनियनान डिमांड केलो की तांकां ती एनहान्स करची म्हणून.